Hi my YouTube family, welcome to my channel Vanessa Goban Blog. सगळी कशी आहे बरे आणि सज तुम सगळी बरे आम्ही बी बरे आहे आणि येस गुड मॉर्निंग. आज सकाळ जाले आणि आम्ही आता व्हिडिओ स्टार्ट करूया. आणि ब्रेकफास्ट जाला आमगेलो आज ब्रेकफास्टाक केलो आहे चपाती आणि बाबा जालो शिरा सुयलो शिरा केल्लो. हांवें शिरा खायलो म्हाका लायक जाता केन्ना केन्ना रुचत न्हू सो हांवें केलो आसलेलो हांवें इल्लो खायलो शिरा ओके. आणि येस काल तुमचो चोयलो न्हू कालच्या ब्लॉगान भाजी बी हाडूं आहलोली सुकी आहलोली भाजी सो म्हळें चपाती आनी तें खातो म्हळें सो तें केलो हांवें. आनी येस जालें घरा कामूय बी जालें स्विमींग मॉपिंग पयलें करपा जाय म्हाका अशें करून बसोत मागीर घर नीट आनी क्लीन जाता. आनी आतां हांव रांदपा लागलोलें आनी जस्ट कटींग करतालें म्हाका करपा जाय ईदीची कॉलीफ्लावर भाजी. सो हांवें ऑलरेडी शेअर केलें तुमकां ती भाजी ते भाशेन अशें करून बट हांव जस्ट मुगे न्यू सबस्क्रायबर्स आहे न्हू जस्ट हांव एक मातशें दाखयतो तुमकां कितको करपा तें ओके. व्हेरी टेस्टी जाता अशें करून ट्राय कराय तुमी ओके. सो येस थिंगा हांवें कातून दवरलां सो येस तुमकां बी दाखयता आनी लेट्स स्टार्ट द व्हिडिओ आनी रेसिपी दाखयता तुमकां ओके. सो गायज हांवें हिंग सगळें काडून दवरला. हिंग न्हू हांवें कॉलीफ्लावर न्हू एक धाकटो अशें करून फ्लॉरट्सान कट केला. तुमकां सायजी प्रमाण तुम न्हू कट करपा जाता ओके. आनी हांव न्हू घातलें एक पटेटो सो एक पटेटोय डायस करून घेयला ओके. पटेटो ऑप्शनल जस्ट हांव बाबा लागोंक खाता पटेटो ओके. आनी म्हाका तेल लागतलें हिंगचो हांवें दोन न्हू मातशें व्हडले कांदे न्हू फायन चॉप करून घेयले ओके. कांदो न्हू बरो घातचोय चडू बरो टेस्ट येता ताका. सो हिंगा हांवें दोन कांदे घेयले आनी फायन चॉप केले बिकॉज कांदे मागीर भाजील म्हणटरी मागीर तो उण जाता न्हू इल्लोसो सो दोन व्हडले घेयले. हिंगा हांवें एक व्हडलें टोमॅटो घेयला बारीक चॉप केले ताका आनी एकू ग्रीन चिली घातले ओके. तुमगे टेस्टा प्रमाण न्हू स्पायसीनेसा प्रमाण तुम घाले बिकॉज न्हू हांव हिंग कोता एक पेस्ट ओके. सो हिंग पेस्टा न्हू हिंग घाता हांव कोरिएंडर आनी दोन चिलीज हिंत न्हू इदें उदक घालून न्हू वांटून घेता हांव. तुमकां जाय जा तुमच्यान हिंग जिंजर गार्लीक घालपा जाता बट हांव न्हू व्हडना घातलें जिंजर गार्लीक सो हिंतान हिंग घायना ओन्ली हे दोन ग्रीन चिलीज आनी जस्ट थोडीशी कोथमीर जस्ट इल्लीशी कोथमीर घेयल्या हांवें ओके. चॉप केल्या आनी घायल्या ओके. मागीर लागतो म्हाका कढीपत्ता लागतली. मागीर म्हाका आनी कितें मसालो लागतो ते दाखयता ओके. सो जस्ट 1/4 टीस्पून एशो हल्दी घातो इल्लोसो घातले जस्ट कलर येवपा. मागीर लागतलें जिंजर गार्लीक पेस्ट सो 1 टीस्पून ऑफ जिंजर गार्लीक पेस्ट घातलें. सॉल्ट टू टेस्ट. जिरा घालपाचें. हिंग घेयलें मस्टर्ड सीड्स आनी हे आहा पेपर पावडर ओके. पेपर पावडर मुगे फ्रेशली ग्राउंड पेपर पावडर आनी गरम मसाला इल्लोसो गरम मसाला बी न्हू हांव जस्ट अशें करून एक 1/4 टीस्पून असो घातलें. ऑप्शनल ओके. तुमकां जाय जाल्यार स्कीप करूं जाता जाय जाल्यार घालूं जाता ऑलरायट. आनी हे हाय मुगेले सगळे इन्ग्रेडियंट्स. कढीपत्ता मातशी बरी घालूंक जाय बरो फ्लेवर येता ताका ऑलरायट. सो आतां न्हू हांव हेका इल्लेशें उदक एड करतलें आनी ताका फायन पेस्ट करून घेता ओके. हांवें दोनूय ग्रीन चिलीज घायले मातशें स्पायसी आहाय मुगे ह्यो सो हांवें दोनूय घेयले तुमगे हेज प्रमाण न्हू तुमकां घालूं जाता ओके. आनी तुमकां तरी इन केस मॅगी बी घालपा एड करपा जाय जाल्यार एक मॅगी क्यूब एड करूंक जाता जाय जाल्यार हें ऑप्शनल ओके. हांव घालपाना मॅगी हांव सॉल्टानू कोता. सो हे मुगेले सगळे इन्ग्रिडियंट्स जो म्हाका लागतले ते ऑलरायट. सो हांव हें आतां पयलें पेस्ट करून घेता. सो गायज असोय मुगेलो पेस्ट न्हू जालो रेडी. आतां हण्ण मारपा घालया. सो गायज अशें करून हांवें त्या कांद्या न्हू सायडीन काडला तेल घाता आनी हितू हांव मस्टर्ड सीड्स एड करता ओके. मस्टर्ड सीड्स एड करता 1 टीस्पून अशें आनी ऑल्सो हांव एड करता इल्लेशें जिरा आनी हें बरें स्प्लटर जावं पर्यंत ताका भाजून घेता. गायज ऑल्सो एड करता इल्लीशी ही कढीपत्ता ओके. आनी आतां भाजून घेता. मस्टर्ड सीड न्हू स्प्लटर जावपा लागले ओके. सो गायज आतां कांदो न्हू बरो भाजून घेया ओके. ब्रावन जावं पर्यंत बरो ब्रावन जावं पर्यंत भाजून घेया. सो थंय फ्रेंड्स कांदो ब्रावन जावपाक जाला स्टार्ट. हांव न्हू एड करता न्हू हें हांवें दाखोवना तुमकां इल्लेशें न्हू गार्लीक घाता ओके. गार्लिकान न्हू बहुत टेस्ट येता सो हांव तुमकां तें दाखोवपा इसरोलें.
इल्लेशें गार्लिकूय घाता ओके बरो टेस्ट येता बरें गार्लीक न्हू बरें पडे न्हू बरें लागता टेस्ट येता ओके सो तुमी ॲड कराय बट नाक जाल्यार ऑप्शनल ओके बिकॉज जिंजर गार्लीक पेस्टूय आमी घाताय तेका लागता आनी आतां हांव ॲड करता टमॅटोज आनी ही ग्रीन चिली एक ओके ग्रीन चिली एक घाता हांव आनी बरें टमॅटो न्हू सॉफ्ट आनी मातशी जावं पर्यंत तेका बरें भाजून घेवया हें बरें जावपा जाय थोडे मागीर बरो टेस्ट येता एक 2 मिनटान मागीर जिंजर घालीक मागीर घातलें बिकॉज त्या टमॅटोज मातशें तो ज्यूस सुट्टो न्हू रोसू सो मागीर ते जिंजर घालीक हांव चोय करपा ना ताका लागून ओके गायज चोय आमगेले टमॅटो बरें अशें करून सॉफ्ट जावपा स्टार्ट जाला ॲड करता जिंजर घालीका पेस्ट 1 टीस्पून अशें ओके आनी ताका बरें अशें भाजया टमॅटो बरा 1-2 मिनट न्हू मातशें भाजून घेवया तेजे रॉनस आसता ओके सो गायज हें व्होडलें न्हू आतां जाला ओके बरें सॉफ्ट जावचें आनी बरें कूक जाला टमॅटो तेंचे ओके आनी जिंजर गार्लिकूय बरें तेंचो बरें भाजून येयला आनी आतां हांव ॲड करता कॉलीफ्लावर आनी कॉलीफ्लावर आनी पटेटोज न्हू सॉल्ट वॉटरान घालून ताका धुयल्ले हाडटा ओके सो आतां हांव तेतून ॲड करता आनी मिक्स करून घेतलें आतां ॲड करता पेपर पावडर सो अशें 1/2 टीस्पून अशें पेपर पावडर तुमचें मातशें इल्लें एक्स्ट्रा घालूंक जाय जाल्यार नो प्रॉब्लम ओके बट टेस्ट येता आनी मिक्स करुया आनी आतां ॲड करता उदक आनी कूक करून घेवया मागीर आतां ॲड करता पयलें पेस्ट ओके पेस्ट पयलीं घालया उदक घालता पयलीं पेस्ट घालया उदक आनी ताका मिक्स करून घेवया ॲड करता उदक ॲड करून एक स्टर दिया तुमगे क्वॉन्टिटी अशें करून आहा चोय कितू आहा तेजे प्रमाण उदक घालें ओके गायज आनी आतां हांव ॲड इन करता जस्ट अ पिंच ऑफ हल्दी चड न्हू इल्लोसो एक पिंच सॉल्ट ॲड करुया एज पर युअर टेस्ट तूं मॅगी घाताय जाल्यार चोयन घालाय ओके सॉल्ट इवन वेजिटेबल मॅगी ॲड करूंक जाता आनी घाता जस्ट एक 1/4 टीस्पून ऑफ गरम मसाला और जस्ट ऑप्शनल ओके आनी ताका आतां मिक्स करून घेवया आनी आतां ताका लीड लायता आनी वील कूक इट टील डन सो गायज चोय आमगे कॉलीफ्लावर न्हू ऑलमोस्ट ड्राय जावपा येयल्या ॲड इन करता कोरिएंडर लिव्स ओके आनी यस मातशें इल्ली दोता हांव ती मागीर अशें करून ग्रेवी मातशें ड्राय करपा ती बट आमकां ते मागीर राती कळ्ळी चपाती कड बीन सो यस आमगे कॉलीफ्लावर इज रेडी चोय बरी जाल्या टेस्ट बी खंयचोय आहा सॉल्ट बी म्हणजे ओके आहा ओके सो यस बंद करता गॅस आनी कॉलीफ्लावर इज रेडी टू ईट सो गायज हिंगांचो हांवें नुस्तें फ्राय करपाक घायलां आनी हिंग आमगे न्हू काजू सांबार आहा सो हांवें म्हळ्यार आनी कोड नाका आनी हेचो हिंग रायस केलां आनी हिंगा म्हगेली भाजी रेडी आहा सो न्हू लंच करता आनी मागीर करता ओके हे गायज आनी गूड इवनिंग आनी आतां आमगे क्लास जाली आज मातशी बेगीन जाली 6:30 सुमार जाल्ली ओके आनी आज जावपा येयली 7 o'clock म्हळ्यार विडियो एंड करपा जाय न्हू सो आतां देंवन येयलें आनी हांवें म्हळ्यार म्हाका फूल दाखयतो म्हळ्यार बरें डेजर्ट रोज जालो आहाय
ओके सो ते तुमकां हांव दाखयता. चय गायज अचे जालो आहा हेज बारा वचो ही फुडलो आहा आनी 2 कोड इलो आहाय आनी हिंग जाले हे जालो आहा आनी अचे म्हाका कलर लायक जाता शेडेड हेय बी शेडेड पिंक शेडेड बरें दिसताय म्हाका जाताय तेदोना आनी जालो न्हय आनी मुगे हिंग ती फूल जालें कुंदा फ्लावर्स जालो हाय हिंगा आनी इचे हिंगा बी. ओके सो गायज चयली तुवें म्हाका बरें दिसता अशें फूल फुलताय तेदोन तुमकां दाखोवपा अशें म्हणून दाखयतलें. ओके आनी आतां दाखयता हांव मुगे ही फुलां. ओके भायर बंद करता ना मॉस्किटोज बी येताय बंदू आसलो देर हांवें ओपन केल्लें आनी दाखोवपा जाय म्हाका तुमकां ही फ्लावर्स नो म्हाका न्हू कमेंट्स येयल्ले हांवें फुलीं दाखयल्लीं तेदोना दाखय मू सो न्हू तुम म्हाका सांगाय ओके तुम केसो फ्लावर्स हांवें तुमकां पयलीं दाखयलो जाय जाल्यार ओके तुमकां दाखयता हांव आतां मागीर तुम म्हाका कमेंट करून सांगाय वीच फ्लावर्स तुमकां जाय ती. ओके सो गायज न्हू ही न्हू हांवें ऑलरेडी तुमकां शेअर केलो हांवें ही तूं करपा जाय जाल्यार तुमकां मुगे चॅनलाचेर व्हिडिओ आहा हे फुलांचो. ओके आनी ही एज वेल ही हांवें शेअर केलोली तुमकोडे फ्लावर कोताय ती आनी म्हाका दिसता हेंय तुमकोडे शेअर केला करपा फ्लावर्स. ओके सो उलय मुट्टी ही देखून हांवें तुमकां दाखयलोली दिसताय म्हाका. ओके बट तूं म्हाका सांगाय तुमकां केसो फ्लावर्स जाय ती ऑलरायट इसोली रेड एंड वायट एंड रेड इसोली और हिंगाय बी आहाय चोय सनफ्लावर रोज आनी येलो लिलीज केल्ले अशें करून आनी ही झेडबेरा टायप इसोली. ओके अशें करून आनी हांवें हेंय एक केल्लें सो म्हाका आनी करूंक जाय सो तुम म्हाका सांगपा जाय शकताय इवन ही तुमकां केलो जाय जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगाय. आनी मागीर हांवें केल्या ही चोय ही बरी बारीक केली अशें करून बारीक फ्लावर्स अशें करून आनी हांवें लेवेंडर्स. ओके आनी हांवें क्रिसमसा फ्लावर केल्ली बॉन्सेंतियाचे ही आनी ही बी सिमिलर अशें करून ती इसोलीन ती सगळी एक भाशेची टायपाची ओली कलर डिफरंट केल्या इसोलीन हेंय बी रेडूय सेम टायप बट कलर डिफरंट. ओके ओली ही क्रिसमस फ्लावर्स म्हणटाय न्हू बॉन्सेंतिया तर ही 2 हांवें एसो केल्ली. ओके आनी बाकी ही आनी काल मागीर हांवें आनी एसो केले रोजीस शेड घान केले इसोल्यो लायक यू नो रेड केल्लो आहा मागीर हांवें केल्या ब्लूआ एक अशें करून शेडेड टायप केल्या 2 केल्या इसोली ही एक केला एक रेड केला आनी एक केला पिंक कलराचे. ओके सो तुम म्हाका सांगपा शकताय ओ गॉड भितू गेले तेजे हें धाकटे आहाय न्हू स्टेम्स धाकटे केले हांवें ते. ओके सो सांगाय म्हाका तुमकां केसो टायपा जाय म्हूण फ्लावर्स ऑलरायट ते आनीक पाटी और रोजूय मागीर शेअर कोत्ता हांव तुमकोडे आनी कोतो ओके म्हाका सांगाय तुमी. आनी हेज न्हू हांव कोता आसतो न्हू हांवें व्हिडिओ काडून दवरलो हांवें शॉर्ट्सांक घातो म्हूण बट घालपाकू म्हाका टायम मेळना. क्रिसमस ट्री ही हांवें प्लेनू दवरली बिकॉज एक म्हाका लायट घालपा जाय आसलो म्हूण बट येस आतां हांव तेका लायतोलें मागीर अशें करून पर्ल्स टायप बी. ओके सो सांगाय. ओके सो गायज तुमी चोयली न्हू आतां ते फ्लावर्स दाखयले सो तुमच्यान म्हाका कमेंट करून सांगपा जाता ओके केसो टायपा तुमकां फ्लावर्स हांवें केलो जाय आनी दाखयलो जाय ते. ओके गरमी जाता सो आतां म्हळें व्हिडिओ एंड करुया ऑलरायट. ओके सो व्हिडिओ एंड करपा पयलीं घेता शाउट आउट्स. So first shout out Alba Di Cruz. So thank you Alba for your love and support. Next Irene Rodriguez. So thank you Irene for your love and support. Next Immaculate Fernandez. So thank you Immaculate for your love and support. Next Nika Noon. So thank you Nika for your love and support. Next
Ophelia die. So thank you, Ophelia, for your love and support. So guys, yeah, loli muge kalshi logakan comment kelen di nawa. So tum sogle a big thank you from the bottom of my heart. To time kan tum muge video so ite on top comment kutai. That really means a lot. Hore bahut sas makashe so da muge channel la support kare so muge. Okay guys, and video to like to jalja like with you paisro na give it a big thumbs up for this video of mine. Friends family ko share kore and I was ana jaijan so ite थोड़ा को नहीं सब्सक्राइब गाइस तुम फ्री थे हाक साइड नो हाँ सब्सक्राइब बटन इवन कोण मुगे चॅनलाचे न्यू आहाय जाल्यार कोराय गाइस साइडीन हा सकला सो जस्ट सब्सक्राइब टू माय चॅनल आणि म्हाका सपोर्ट कराय एंड डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आयकॉन टू गेट नोटिफाईड द नोटिफिकेशन बेल हिट करना जाल्यार तुमकां अशें कळटलें हांवें व्हिडिओ पोस्ट केलो टॅक लागून ओके आनी कांय ना आनी आज तो कोणागे बर्थडे आहा जाल्यार हॅपी बर्थडे टू यू मे गॉड ब्लेस यू मे ऑल योर ड्रीम्स कम टू दिस इज फ्रॉम एलिसिया गोवन ब्लॉग्स alright and request a birthday anniversary anything just comment down then I will wish you all and make your day special ओके आणि कसलो रेसिपीज फॉलो केलो जाल्यार फोटो काडाय एंड सेंड इट ऑन इंस्टाग्राम सो डू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम थिंग सेंड कराय देन आय विल पुट इट अप ऑन माय व्हिडिओ विथ युअर नेम ऑलराइट गायज आणि यस लेजी बी जायना काय आणि कराय सबस्क्राईब बी सगळे ओके आणि शेअर बी कराय फ्रेंड्स फॅमिली कडेन बी सो येस आनी कांय ना व्हिडिओ आतां एंड कोता आज व्हडलेश कांय व्हडलो व्हिडिओ केलो ना धाकटोसो केलें येस जालें आतां रातीको हांवें तुमकां खबर आहा भाजी करून दवरलो सो तें आमकां आहा डिनरा उली चपाती करपाची आनी जालें मातशें थंडीच जालो आहा म्हाका इरिटेशन जाता ताका लागून ओके गायज आनी कांय ना आनी गायज तुमकां कसली मुगेली रेसिपीज बी जाय आहाय चॅनलाचेर जाय ते फ्लावर्स तुमकां हांवें सांगिल्ला 2-3 भाशेन हांवें ऑलरेडी व्हिडिओ घायलो आहा फ्लावर्सांचो येस तुमकां वेरी सून हांव घातलें आनी बट म्हाका तुमी कमेंट करून सांगाय तुमकां केसो चोवपा जाय ती फुलां सो फर्स्ट वन वीच वन तुमकां चोवपा जाय तें तुमच्यान म्हाका कमेंट करून सांगो जाता ही ती देखून फ्लावर्स हांवें केलो हांवें चोय ही ती देखून हांवें तुमकां कडेन शेअर केलेली ओके तेजोय व्हिडिओ आहा जाय जाल्यार तुमच्यान वचोन चोवपा जाता ओके आनी कसले आनी दुसरी फुलां हांवें केलो हांवें न्हू तेज तर जाय जाल्यार म्हाका जस्ट कमेंट करून सांगाय कसो कलर आहा ते तुमकां चोवपा सोदताय सो देन आय वील मेक अ व्हिडिओ ऑन दॅट ओके डोंट वरी कोता हांव येयलें म्हाका कमेंट्स दाखय मो आमकां फुलां व्हिडिओ सो केसो चोवपा जाय ते म्हाका तुमी कमेंट करून सांगाय सो दॅट फर्स्ट हांव तो कोतोलें ओके आनी जर तुमी कसली मुगेले शॉर्ट्सां हांवें व्हिडिओज घायलो हांवें जस्ट रिल्स घायलो हांवें असो चोय गायज चोयल ना जाल्यार ओके जस्ट ट्रायींग समथींग बट हांवें चोयता अशें करून बहुत स्वता करपा अशें करून सो तुमच्यान वचोन चोवपा जाता मुगे रिल्स ओके आनी सांगाय म्हाका मागीर कशें केलें म्हूण आनी कसलें तुमकां आयडिया आहा हांवें कितें डिफरंट करपा बी जाय अशें म्हूण जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगाय हांव मागीर ट्राय कोतोलें करपा तशें करून ओके आयडिया दियाय म्हाका कितें डिफरंट तुमी चोवपा सोदताय समथींग एंड ऑल जस्ट म्हाका कमेंट करून सांगाय so like our video at the end kota so if you like this video of mine do like share and subscribe to my channel alright so I'm ending this vlog see you all guys in the next vlog till then tata bye bye diu bar kuru mogasu keep smiling god bless and good night